कोमुदिदाद लँड मयात तशें व्हेरी फ्यू जाग्याचेर कोमुदिदाद आसा. मये मतदारसंघाचेर चोडणा ह्या एकच विलेज पंचायतीत कोमुदादचे प्रॉपर्टीज आसा. सेम वे कोमुदाद प्रॉपर्टी दिता आसतना तेन्ना कोणी तरी कितें तरी कोणाक दिला आनी घर बांदला. कोणी फुकट बांदूंक ना हांव स्पश्ट सांगता. कोणी तरी कितें 50,000 घेतल्या, कोणी 1 लाख घेतला आनी तांकां जागो दिला. पण तेंच्यांनी जागो दिता आसतना तांकां पेपर कसलेच दिवंक ना, तांकां कागदां कसलीच दिवंक ना. आज म्हजें सरकार तांकां तो जागो तांच्या नांवार करून दिवपा खातीर आयल्या. तेंचेर कायमची जशी आमच्या खासदारान सांगलें टांगती तलवार, म्हजें घर आयज मोडटलें काय म्हजें घर फाल्यां मोडटलें हें आसूंक जायना. म्हणून सरकारान ठरयलां की तो जागो मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 300 स्क्वेअर मिटर जागो कोमुदादीचो तुमच्या नांवार जातलो. हाज्या खातीर सेपरेटली फॉर्म आसा. तो फॉर्म तुमी हांगासान घेवं येता. खंयचो जागो आपूण खंयच्या जागेन रावता प्रत्येकाक खबर आहा. आपल्याक 1972च्या पयलींचो फॉर्म जाय काय आपल्याक कोमुदादीचो फॉर्म जाय काय आपल्याक गव्हर्मेंट लँडाचो फॉर्म जाय, तो आपूण फॉर्म घेवपाचो, तो फॉर्म भरपाचो. तेकाय रेजिडन्स सर्टिफिकेट लागता, तेकाय एफिडेविट लागता. खातीर हाजेय फॉर्मेट आमचे कडेन एवेलेबल आहा. हेका फुडले 6 म्हयने आहा. हेका प्रत्येकाक डॉक्युमेंट जे आसा ते डॉक्युमेंट लावपाचे, कोमुदादीचोय फॉर्म भरून दिवपाचो. हांगासरूय बी आमी हांगासर मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम सर्कल रेटा प्रमाणे पयशे म्हटल्या. लोकांक कळोंक जाय की आमी फुकट कांयच दिना. कोमुदादीक सुद्दां सर्कल रेट जर तेन्नाचो 100 रुपया जर आसत जाल्यार 100 रुपया पर स्क्वेअर मिटरा प्रमाणे ताका पयशे भरचे पडटले प्लस 20% पेनल्टी. म्हणजे मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 300 स्क्वेअर मिटर जागो जर मया सर्कलान घेवपाचो जालो जाल्यार ताका 30,000 रुपया प्लस पेनल्टी. म्हणजे इतके कमी पयशे 90 आसतले अशें. जर तेणी 2014 पर्यंत आसलो जाल्यार तेजी गजाल फक्त ताका चड पयशे पडटले. पण विथ कमीत कमी पयशांनी तो जागा ही तेज्या नांवार जाता. हो चवथो विशय आसा की कोमुदादीच्या प्रॉपर्टीत. हांव सांगता तेजेरूय बी उदकाची बॉटल दी. हाजेर कोमुदादीचो कन्सेंट घेवपाचो एक फॉर्म आसा. तोय फॉर्म तुमकां आमी दितले. तो कोमुदाद जी आसा कमिटी ताच्या कडेन तो तुमी भरपाचें सगळें. तुमकां केन्ना जागो दिला तोय बरोवपाचो आनी तेंच्या कमिटी कडेन मागपाचें. तुमी जेन्ना हांगा सगळे जाण जमल्या तुमी वचून कोमुदादीक सांगपाक जाय बाबा तुज्या कोमुदादीन केन्ना तरी म्हाका हो जागो विकतूच दिला, फुकट दिवंक ना. म्हणून निदान आतां परत आपूण तुजे पयशे दिता, आतां तरी म्हाका कन्सेंट दी म्हणून. कारण ना जाल्यार म्हणजे बरेंच हांव तुजे कोमुदादीचेर हांव उलयना, म्हणजे हांव उलयलो जाल्यार मागीर वायट उलयलो म्हणटा. पण आमकां सामान्य मनशाचें पडलां. आमकां जो सामान्य गोंयकार जो रावता डे टू डे म्हणजे सदांच तेजे तकलेर टांगती तलवार आसा. दुसरी कमिटी येयली काय ताका दुसरें आनी कितें सांगता, तिसरी येयली काय ताका आनी कितें सांगता. ताती एकूच फावटी तुजे पयशे आतां आमी भरपाक तयार आहा आनी 20% पेनल्टी आनीक भरता तुका. बेस्टे भरिना. ताती तूं आमकां कन्सेंट दी. तुजे पयशे सरकार पयशे भरल्या शिवाय तुमच्या नांवार करून दिवचो ना. कोमुदादीचे पयशे भरतले आनी मागीर जागाची तुमच्या नांवार करून दितले जेणे करून कोमुदादली नांवां ही तेंच्या नांवार जातली.